तर आता हांव मागतां आमच्या विजयाबाई कडेन की ताणें आभाराचें उलोवप करचें. समेस्तांक नमस्कार. आमचे मुखेल सोयरे तशेंच माचीर आशिल्ले सगळे जाणांक हांव सगळ्यांत पयलीं आभार मानतां तेंचे. तशेंच हांव एक आभार प्रदर्शन हें आसताच, पूण हांव एक दोन गोश्टी म्हजे टिमी बद्दल पयलीं सांगपाक सोदतां. ते म्हळ्यार हालींच क्रिकेट सिलेक्शन नॅशनल पातळीचेर आमची ध्रुव संघाची जी बायलां जी आसा जावं चेडवां जी आसा तांचें सिलेक्शन जाल्लें. तर क्रिकेटीक आमची फर्स्ट सिनियर जी हिट आवट जी आशिल्ले नॅशनल थंय सितारा मांद्रेकर आनी विंकिता ही दोगां जाणां आमची सिलेक्ट जाल्ली. तशेंच सितारा मांद्रेकर हे फर्स्ट आमचे गोंयान एज अ ऑफिशियल म्हणून पास आवट जाला. खरेंच ताचें हांव खूब अभिनंदन करतां. ताज्या उपरांत हांव मागता सितारान वयर येवन मातशें माचीर बसचें. तशेंच अशें ना की क्रिकेटूच, बट शुटींग बॉलान पासून नॅशनलाक आमची कांय भुरगीं गेल्ली. ती पासून तेंच्यांनी आपलो एक बऱ्या पैकी असो उत्कृश्ट खेळ दाखोवन ती आयली. ती मध्य प्रदेश वचून आयल्यात. तशेंच आनी एक सांगूंक सोदता की कंट्रोल क्रिकेट जशी ते हिट आवटाक सिलेक्ट जाली तशीच दोग जाणां चेडवां आमची कंट्रोल क्रिकेटीक सिलेक्ट जाल्ली. ते म्हळ्यार प्रज्ञा आनी दिशा कांबळी. तर दिशा कांबळी हे आमचे उत्कृश्ट असो खेळगडो. तशेंच वुमन ऑफ द मॅच आनी वुमन ऑफ द टुर्नामेंट जे आसा ते ताका फावो जाल्ले. कन्याकुमारी वचोन ती फर्स्ट एक्चुली जिखून आयल्यात आनी ताका लागून हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करतां. आनी ताकाय म्हाजी एक विनंती आसा तेणेन येवन वयर बसचे. दिक्षा कांबळी कॉंग्रेच्युलेशन्स दिशा, तू असोच हो खेळ दाखय. तर ही जी ऑपॉर्च्युनिटी जी आसा ती बेश्टीच मेळना. हेज्या फाटल्यान आमचो मेन जो आसा कर्तो जो आसा तो म्हळ्यार आमचे सर दिपक हांचे. हे जर आमचे बरोबर नासले, तेंच्यांनी जर हो आमकां प्लॅटफॉर्म दिवंक नासलेलो जाल्यार हे कशेंच घडचें नासले. तर हांव तेंचे आभार मानतां आनी सर सदांच तुमी आमचे बरोबर अशेंच आसचे हे मागता. ऑल गोवा, आमी आतां ऑल गोवा वुमन्स वॉलीबॉल टुर्नामेंट ऑर्गनायज केला. तर तातून एक धा जे संघ आसात ते आयल्ले. त्या सगळ्या संघांक हांव तांचेय बीन अभिनंदन करतां. तशेंच तांचेय बीन आभार मागतां. तुमचो जर सहकार्य नासलो नाजाल्यार हो कार्यक्रम कसोच फुडें सक्सेसफूल जावचो नासलो. सो तुमकांय बीन म्हाज्या मना काळजांतल्यान आभार. तशेंच आमकां हातूंत मदत हरमलचे, जशें सरान सांगलें, हरमलचे जे लोक आसात चडशे तांचेय आमकां मदत मेळ्ळ्या. आनी राम सर हांचे हांव स्पेशल थँक्स करतां, कित्याक तेंच्यांनी आमकां सगळे जी भायर सहकार्य जे आसा तेंच्यांनी चड केलां आमकां. आनी टुर्नामेंट जो आसा वॉलीबॉल टुर्नामेंट, क्रिकेट आमी पयलीं क्रिकेट केल्लो तशेंच क्रिकेटीच्या सांगातान आमी हो वॉलीबॉल टुर्नामेंट सक्सेसफूल केलो. ताचो आमचो जो कोच आसा राहुल गावडे, हांव तेचे खास आभार मानतां. आनी हांव मागतां की ताणें मातशें माचीर येवचें, राहुल गावडे. सो वन्स अगेन आय थँक ईच एंड एवरीबडी हू हेल्प अस. थँक्यू.